नमस्कार. हजारो भक्तांचे तीर्थस्थान देव तळेश्वर आज वर्धापन दिन आम्ही भक्ती भावान मनयतात. सगळे समस्त मयेकार खास करून दोन्ही भटवाडचे चिंच भटवाडी आणि देऊस भटवाडी या भागातले सगळे नागरिक मेळून आज मोठ्या आनंदान वर्धापन दीस देवाचो आज मनयतात. त्या निमित्तान आमची सार्वजनिक ती सत्यनारायण महापूजा करता आणि या महापूजेच्या निमित्तान आयज जो वर्धापन दिन जाता तितून सगळ्या भक्तिभावान जे लोक सामील जातात ती एक आमच्या ह्या देवाची एक मोठी खासियत आसा. ग्रामदेवी सातेरी तशेंच केळबाय बांबाय आनी खेतोबा हे जे देव आसात ह्या देवस्थानान आमच्या ह्या शिमेचें आधिपत्य सांबाळणारो हो तळेश्वर देव. तशेंच आमच्या त्या शिमेर जो आसा तो आमचो रक्षण करणारे जे देव जे आसात तो लपादर आसात, तळेश्वर आसा आनी थंयसर आमचो ब्राह्मण आसा भैरा. सगळे देवांचे जे आशिर्वाद आसा आनी हे जे तळेकार आनी जे ब्राह्मण जे देव जे आसा ते आमचे सीमा सांबाळणारे अशे देव आसा. तांचे जे दायित्व आसा ह्या गांवां जे सांबाळण्याचें गांव आनी गांवांतले जनतेक सांबाळपाचें जे दायित्व आसा ते खूब ते बरे भशेन पाळटा आनी आयज सगळ्या देवांच्या भक्तिभावान आमी पुजा करता. आयज आमकां सगळ्यांक सांगूंक जाय अशा तरेन लोक ती भावान तेची पुजा करता आनी आयज देवाचे आशिर्वाद ह्या ग्रामस्थांचे ह्या गांवाचे खूब बरे भशेन लाभत आसा. गांवांत कितें किरी वारी येवंक जायना तशेंच मनशाक तशेंच जनावरांक अशा स्वरुपान कोणाकूच त्रास जावचे न्हू म्हणून देव आमच्या सगळे भावीक भक्त मेळोन देवा कडेन आराधना करता आनी ह्या देवाचे आशिर्वाद अशे आयज लाभात आसा. ह्या जनतेचे तशेंच पशु पक्ष्यांचे लाभात आसात तशें आमकां देव तळेश्वराच्या मुखांतसून येणारे हे पवित्र अशें जल जे आमच्या गोंया वासियांक सगळ्यांक एक जनसंजीवनी दिता म्हणजे ते पिवपाकूय मेळटा आनी ह्या स्तोत्र जे आसा ह्या स्तोत्रांसून आमच्या हजारो लोक आमचे आपले पोट भरपाचें जें साधन आसा म्हणजे शेती पिकोवपाचें काम करता. देवाचे आशिर्वाद भरभरून ह्या गोंयगांवच्या लोकांचे आसा आनी अशेंच लाभा जावचे. आयच्या ह्या दिसा सगळ्या भावीक भक्तांनी मेळोन बाळ गोपाळांनी मेळोन ही देवाची सेवा केल्ली आसा. ते सेवेन देवाचे आशिर्वाद मेळटले अशी आस्था आसा. तशेंच ह्या सगळ्या लोकांक हांव शुभेच्छा दिता आनी देवाचे भरभरून आशिर्वाद ह्या सगळ्यांचे लाभचे अशी इच्छा व्यक्त करता.